ह्या दिसांनी चर्चा चल्ला. पयर एक स्टार क्वेश्चन आशिल्लें, तेका उत्तर दिता आसतना सुद्दां म्हाका वेळ मेळ्ळो ना आनी हरिडली रिप्लाय करचें पडलें. पूण पयले खेपे म्हाका तरी आख्या गोंयांतसून फोन आयले. सोशल मिडिया वॉज एगॉग. पीपल एप्रिशिएटेड that a app-based system, app-based taxi is being promoted in the interest of Goa, in the interest of Goans, in the interest of the larger traveling public. And the first thing I want to point out here, perhaps it is a rare occasion in an August House, a few people advocating. If suppose you are selling something and you are a buyer, if somebody wants to sell it at a lesser price and you're getting it for a good price, I am saying no, you increase the price and you give it to me. The aggregator GoaMiles is operating, as I said, almost 20% lower than the notified rates. It's a business model. Whether it is GoaMiles, whether it is some other aggregator, like you have a government app which is notified, obviously there will be audit objections right from the beginning if they go to lower the rates, and it will not be acceptable. Similarly, here is a business model where somebody chooses to slightly keep the rates lower, and this is part of a business model which is being adopted everywhere. Did not Jio do it when they came in the market with mobile phones as a person giving us those services? I can cite so many examples. Now, for example, coming on this very subject, आमी एक हांगा चर्चा भरपूर जाला, डिसायड करपा जाय. आमी फुडें वयतले, आहात थिंगा रावतले, रिवर्स गियरान घेतले, यू टर्न मारतले, काय फुडें वचोन मॉडर्न टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट करतले. What am I simply saying? एग्रेगेटरा ऑन बोर्ड घेवप म्हणल्यार आनी हें हांवें हाडूना तेन्ना. In fact, at one time I was against it because I myself perhaps did not understand it in full context. When Mr. Nilesh Kabral was the chairman of GTDC and Mr. Manohar Parrikar, our ex-chief minister, Sargiya Manohar Parrikar Bab, तेणे हाडलेलें. हांवें जेन्ना म्हाका full study करून I accepted it. Today, it is a transport which is cheaper. Every day, if it was not acceptable by the people, the footprints would not have increased. गोंयान सगळ्याहून व्हडलो प्रॉब्लेम तुमी मांडून घेता is public transport, is buses, not having enough buses in rural areas, not having taxi or any other mode of transport, Speaker sir. आमी हेजेर सुदार हाडपा जाय. हांवें कोणा फोर्साक करूं ना. तुमी गोवा मायल्सानूच जॉयन जावपा जाय. फुडें हांव म्हणना तुमी गोवा टॅक्सी एपात जॉयन जावपा जाय. म्हाजी एकूच निवड सांगणी, तुमी सिस्टमाचेर या, संवसार मुखार पावला, तुमी तुमचे ओन ॲप करा. आदले एक सेशनान हांवें सांगिल्लें, तुमी ओन ॲप करता जाल्यार हांव तुमची मदत सुद्दां करता. डिपार्टमेंटा कडेन फंडींग हांव करता. आनी म्हाका म्हायती मेळ्ळा तशें. स्पीकर सर, हांव मुद्दम हांगा ऑगस्ट हावजान सांगता की तेंचे थोडे लोक म्हाजे कडेन उलयता. उबरा कडेन तेंची डिस्कशन आसा, कितें तरी अरेंजमेंट करून उबर हाडप. पूण आमी गोवा सरकारान हाडलेले वो हांगा चलता ते ॲप फेल करप. अवश्य हाडा, उबरूच हाडा ना उबरा कडेन तुमी टायप करा, म्हाका प्रॉब्लेम ना. स्पीकर सर, एक सगळ्यान व्हडलो हायलायट गोंयकारांक खबर आसपा जाय. जेन्ना 1560 टॅक्सी सिस्टमाचेर येता, GST फारीक करता, TDS तेंचे डिडक्ट जाता, जे सामान्य लोक, बारीक लोक, जे इन्कम टॅक्स SSC जावन 10 कोटी सुमार गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू दिता. आनी तेच कॅल्क्युलेशन हांगा आज कोणें आंकडो लायलो 25,000 टॅक्सी आहा म्हणून. हांव 25,000 म्हणना, हांव तेंचेच आंकड्याचेर रावता. पयर प्रवीण आल्लेकार मान्य आमदारान सांगिल्लें 18,000 टॅक्सी. 18,000 टॅक्सी आहा जाल्यार
हांव परत हे फिगर कोट करता, आमकां उणेंतशें उणें रेव्हेन्यू GST आनी TDSाचे 100 कोटी येवपा जाय आसले. आतां आनीक हांव सिंपल एग्जाम्पल सांगता. 18,000 तरी टॅक्सी आहा. एक आनीक उदाहरण दिता, एंड दीज आर रियल फिगर्स. हांव हुंयचे फिगर फाज करना. आय एम स्टेईंग एट द conservative level, at the lowest level possible. दर 18,000 टॅक्सी आहा. दर एक टॅक्सी दिसा दर्या 2 ट्रीप मारता. 2 No, sorry. Just you cannot intervene. You speak afterwards. Honorable Member you Michael. Speak afterwards. I'm Honorable on my Member legs, Michael. Speaker, sir. GST lagna for the income. How GST doesn't Arey come? Baba, one minute. 1 minute. Self-employment business They का come on GST the ना. app, therefore they come on Company the app. GST company Speaker, GST sir, let me speak. Sit down. Company has to pay We GST. have to. Sir, Honorable Leader of the Opposition. Because of point of order. Sarkenu. He cannot be Speaker, sir, disturbed this when is he's on not his proper. feet. You cannot disturb. No member can disturb me. I Honorable never disturbed a MLA single Michael. person. Very carefully for further implementation, I have personally written down what each and every honorable member has suggested. I prefer to implement that with all the force at my command as the minister, as a servant of the people of after government business. That is the commitment I have. So please don't disturb me. If you have anything to say it at the end when I will say so. Speaker, sir, because it disturbs my flow of thoughts, and that is the game being played. Speaker, sir, आता जेन्ना 18,000 टॅक्सी दर्या आनी एक टॅक्सी तरी फक्त 2 ट्रिप्यो करून 2,200 जोडटा. हांव म्हणटा आमचे गोंयकारांक आमकां फेस्तांय लागता, हॉलिडे घेता. ओन्ली इट प्लायज नॉट 365 days, 255 days. 255 days, हांव मुद्दम सांगता, 255 days of working by the taxi with only 2 trips, 2,200, and you calculate for the whole year how much money he makes. It works to 1,009 crores. 1,009 crores. You multiply it and you see this is the turnover of the taxi. Now there are some taxis which will earn more than 5,000 per day. There are some people will say, why you're saying only 18,000, say 25,000. That means the business being generated by the taxis, by the traveling public who sit in a four-wheeler, whether it is rent a car, whether it is black and yellow, whether it is a tourist taxi, it is to the tune of 10,000 crore. And if you go by the other multiples, as I said, it can be 25,000. It can be that they earn 5,000 per day. It can go between 10 to 20,000 to 30,000 crore. And these are not unrealistic figures. Now, Speaker, sir, इतले वर्सां आमी हेजी काळजी घेवना आनी जेन्ना हे इतले व्हेहेमेंटली ते ओपोज करपाक लागले, लॉबिंग करपाक लागले, आमदारां कडेन वचोन पर्सनली तांकां कन्विन्स करपाक लागले आनी नामनेचे बरे कडेकांत आमचे लिडरूय कन्विन्स जावपाक लागले. I had to open my eyes, I had to dig further inside, and this is the information I have. आता गोंयान आमी एक चिंतपा जाय, आमी फाटीं वयतले काय फुडें वयतले. आमी हे लोकांक एपार हाडटले, एक सिस्टम, एक शिस्त करून एक सिस्टमाचेर हाडटले काय हाडपाना, हें गोंयकारान चिंतपाची चड आनी चड गरज आसा. इनकम आमी केन्ना केन्ना चिंतता, गोवा इज अ स्मॉल स्टेट. Where is the revenue going to come from? Where is the model? पैसे आमकां येतले. आतांच तुमी कंप्लेन करताले फंड्स मेळना, GI फंड्स मेळना, गव्हर्मेंट पंचायत ती मोडपाक कांय दिना. खुंयसून तरी पयशे येवपा जाय. सेंट्रल सपोर्ट आसा, बट सेंटर ऑल्सो विशीज दॅट वी शूड कम ऑन आवर ओन फीट. हें तरी हांव करपा सोदतां. हांव बिलकूल विरोधक ना. हे आमचे टॅक्सी भाव आसात, दे आर द एम्बेसिडर्स ऑफ गोवा, ते राजदूत आमचे. द फर्स्ट इम्प्रेशन इज वेन यू सिट इन अ टॅक्सी, what is the treatment you get, what they speak, what they say matters, the tourists listen to them. पूण अशें तरी जावपाक लागले, टॅक्सी हे हॉटेला कडेन येवन पॅसेंजर घेवपाक शकना आनी हूंय सावता वचोन काडपाक शकना, स्टेशना वचोन काड. ऑल दीस थिंग्स कॅन बी डन ऑन द ॲप. On the app, you can program it in such a way on your screen
That taxi, when it reaches that hotel, cannot pick up the passenger. It can come on that app. Let them make their own app. And that particular car which is parked outside the hotel, automatically he'll get a beep like how you get the beep on the mobile. And he will pick up the passenger from that hotel. Speaker, sir, inga e cholna. Inga kide cholta. Suppose one person is traveling to Mopa from my constituency, suppose, or from the south. 2000 भाडे आहा त्यांचो व्हॉट्सॅप ग्रूप आहा एकूच सांगता त्यांचो व्हॉट्सॅप ग्रूप आहा मेसेज वयता एकामुका ग्रुपाचेर वाटेर तांकां थांबयता 2-3 किलोमिटर एवे 600 भाडें दिता ताका 600 रुपया दिता बिकॉज ताका रिटर्न ट्रीप आसना 600 रुपया तो जोडटा तो 3 किलोमिटर ट्रॅव्हल करून बाकीचे 1400 रुपया तो जोडटा म्हणजे आपलीच एकामुकाचेय बिझनस डिनाय करता जे बिझनस एकट्या मेळपा जाय ते मेळना असले हांव जायत्यो गोश्ट्यो सांगपाक शकता पूण हांव तांकां सुजार करपाक सोदना ते म्हाजे एनिमी न्हू हांव तेंचेर कोंत्र न्हू पूण म्हाका जाय हिंगा टॅक्सी बिझनसान शिस्त आयिल्लें आनी तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवया हांव मान्य मुख्यमंत्र्या जाय जाल्यार मागता सगळे जाण आमी बसया जाय जाल्यार सगळे आमदार जे कनेक्टेड आसा बसया बट वी कॅनॉट गो बॅकवर्ड्स A app-based system has to be there. Taxis have to be regulated. अशें म्हाजे कडेन कितलेशे आंकडे आसा हांव उलोवपाक शकता हांगा म्हाजे कडेन इतले डिटेल आसा पूण हांवें सांगलां तशें हांव तेंचे सुजार करून तांकां वायट नदरेन चोवपाक सोदना दे ऑल्सो हॅव टू रियलायज गॉन आर द डेज एक ट्रीप मारताले सुशेगाद रावताले चुकोन केन्ना दुसरी ट्रीप मारताले आज अशें म्हणणें आहा भांगार घाण दवरता आनी टॅक्सीचो लोन भरपा जाय लोन टॅक्सी घेयली भांगार घाण दवरून हांगा कोणें तरी एक मान्य आमदारान म्हणलें आमी गोंयचो टॅक्सी पात्रांव स्कीम केली ती कितें म्हूण केली ती टॅक्सी जेन्ना गोवा मायल्स इज ओनली द फॅसिलिटेटर ओनर इज दॅट पर्सन हू गेट्स अ फ्री टॅक्सी आनी म्हाजे कडेन हांगा फूल लिस्ट आसा 500 लोकांतले ओन्ली 60 पीपल आर हू आर नॉट ओरिजिनल गोवन्स तेय म्हूण तूं भायलें नांव आहा तांकां पूण तेय हांगाच रावल्ले 10 वर्सां बीन 15 वर्सां बीन आनी तेंकडे सगळ्यां कडेन बॅच आहा नांव हांव वाचून सांगपाक शकता म्हजे कडेन फूल लिस्ट आहा पयर क्वेश्चन येयलें तें नांव वाचतालो मॅक्सिमम पेडणेचे आसा आनी पेडणेचे लँड लुजर म्हूण हांव मुद्दम सांगपाक सोदता हांव पयलो सांगपी तांकां एक सेपरेट स्टँड दिवया ब्लू टॅक्सी स्टँड तांकां आमी दिला काय ना आमी तांकां ब्लू टॅक्सी कॅब करून आमी स्टँड दिला न्ही तेंची काळजी आमकां आसली न्हू आनी आजून आहा न्ही मायज मागल्यार आमी मायज दिता पूण आतां सांगता दिला तेच तितल्यो टॅक्सी थिंगा ट्रिप्यो जायना दाबोलीम एअरपोर्टूय तेय लोक GST फारीक करता तेय लोक सगळे चार्जीस फारीक करता म्हाका तेणी सांगिल्लें आसा कितले चार्जीस GST ते भरता ते they have to pay GST and other people who are with GoaMiles they have to pay GST others don't have to pay aslo argument anga dilo jata I don't understand this if airport people there who are not with GoaMiles are paying they are also United Taximan Union inga kon म्हणटा ना इंडिविज्युअली पे करता तांकां खबर सुद्दां ना कशी सिस्टम चलता ती दुसरे टॅक्सीवाले येवन सांगता म्हूण हांगा थोडे उलोवप जाता how is it that they are paying at the airport all of them as United Taximen so हिंगा फकत एक सारकी समज घेवपाची म्हणजे एक हें आसपा जाय सोय आसपा जाय आनी दुसऱ्यांचें आयकून घेवपाक दुसरें हांगा उलयतना जे ते म्हणटा आमी केन्ना तेंची मदत करूं ना हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां ब्लॅक एंड येलो टॅक्सीज बेनिफीट गिवन टू येलो Black Taxi Association 1,58,92,844 lease rent 1,39,81,900 supplementary contract electricity and water charges March 2014 to April 2021 5,01,695 all these amounts then 19,13,961 paid by Transport Department to Airport Authority of India for outstanding trip charges of Yellow Black Taxi Association
rupees 40 per trip. Exemption during COVID for motorcycle, auto rickshaws, taxis, buses and goods carrier. Motor vehicle tax and passenger tax exemption is 16.30 crore आम्ही दिले आमच्या सरकारान. Penalty on tax, passenger tax waived, exempted is 2.74 lakhs crore, 2 crore 74 lakhs. मागीर हिंगा हे भाशेन प्रत्येक एक्सिडेंट विक्टीम स्कीम ते म्हणून दुसरे आमी दिला ते आमी तांकां पावले त्या टायमा आनी ते म्हणटा आमी सरकारान कांय करूं ना वयल्यान आमी तांकां म्हणजे तेंचेर विरोध वयता तेंचेर विरोध वचोन आमकां कितें मेळटलें म्हाजो कितें इंट्रस्ट आय एम ओनली सेयींग लेट अ ॲप बी देर ॲप बेस्ड टॅक्सी कितलो प्रेशर येयलो ओला येवपा जाय उबर येवपा जाय सुरवातेसून हांव मंत्री जाला तेन्नासून एक सेंटिमेंट ते गोंयकार म्हूण तेंचे मातशें आयकोया म्हणून आमी ओलाय हाडूना उबरूय हाडूना आसून दी तेंचे आमी आयकून घेवया म्हूण आतां तेंचे इतलें आयकपा पडटा की इतलो बरो सुंदर ब्रीज पळय लिंक रोड बाब नितीन गडकरीन इनॉग्रेट केला ते म्हणटा ब्रिजा कडेन हाडून पॅसेंजरां सोडटले आनी आमी थिंगा टोल फारीक करपा ना दुसरें म्हणजे सगळे फुकट मेळ्ळे जाल्यार आनी आमी जे मान्य आमदार म्हूण मेंबर्स ऑफ दीस ऑगस्ट हावस तरी तांकां सपोर्ट करपा लागले खंयची शिस्त कसलीच उरपाना हें हांव तुमकां सांगपा सोदतां प्लीज तुमी हेजी ओळख घेया टॅक्सीचेर हांव एकूच सांगपा सोदतां एज आय सेड मान्य मुख्यमंत्र्या तांकां समजावपा मिटींग आपयन दी हांवूय येता बाकीचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन येवन दी बाब विजय सरदेसाय येवन दी वेन्जी येवन दी सगळे येवन दी let us remove a proper solution which is acceptable to everyone but don't do something which is unconventional which will not be accepted as a normal thing happening कित्याक गोंय म्हणल्यार सगळे पळयता हें हांवें करूं ना नांव जें केन्ना केन्ना पिड्डे जाला म्हणजे कुसलेले आपोल सगळे कडेन आसता एक दोग जाणां जावन सगळे हांव दोश दिना हांवें म्हणल्यार दे आर ट्रू एम्बेसिडर्स ऑफ ट्युरिजम ऑफ गोवा आनी तांकां आमी तेंचें कॉन्ट्रिब्युशन आमी रेकग्नायजूय करता पूण दॅट डज नॉट मीन दॅट यू से आय डोंट वॉन्ट दीस इट इज लायक सेयींग हांव तुमकां मुद्दम सांगपा सोदतां इस्कॉला वयतात तेन्ना आमी चड मोग करता मू आपुरबाय तेंचे आमी सदांच केला करता म्हण आपण इस्कॉला युनिफॉर्म घालना आपण युनिफॉर्म घालनासतना आपण फॅन्सी क्लोथ्स घालून वयता हें जाता केन्ना एक शोरूम आसता आनी आतां तुमी जाणा यू कॅन ऑर्डर ऑन एमेझॉन स्नॅपडील फ्लिपकार्ट कित्याचेरूय आज ऑनलायन लोक ऑर्डर करतात तुमी लोकांक सांगतले लोकांनी शोरुमाचेर इतले पयशे मोडला इतलो सुंदर तुमी शोरुमान येवन फिजिकली चोवनूच वस्तू घेवपा जाय इट इज द पिपल्स चॉयस टुडे इट इज अ डिजिटल वर्ल्ड सेम वे द सेम प्रिंसिपल शूड बी एप्लायड टू टॅक्सीज एज वेल वाय सच हल्ला गुल्ला ओली इन गोवा बाकीचे कडेन एअरपोर्ट चलना पयर हांव आन्सर करता तेन्ना हूंय हूंय चलता हूंय हूंय कावंटर आसा हायकोर्टान जे तामिळनाडू केरला हायकोर्टान डिसिजन दिला ते सुद्दां हांवें कोर्ट केलें इवन देर इज अ सुप्रीम कोर्ट डिसिजन इफ आय गो थ्रू ऑल दॅट माय एंटायर 1 hour will go I got the entire papers I can place this on the table of the house for the reference of honorable members पळोवया मुद्दम with pictorially colored proof that